आमच्या बापा स्वर्गातल्या तुझी मुलगी एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुक्कामी एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुक्कामी देवरोधीस तुमका सगळ्या तुमका बी देवरोधीस मगा बाबांनी या वेळेला आमका समित्या बादशा दिन करूया आणि मागोया एकामेकापासून खाली करून जी आमची बाब आहे आकाशला दुकान पिढेन वळवळ्यात आसा तुमका बरी सावधानी भलायकी जे आज आपल्या काजराचो आणि जन्माचो दीस संभ्रमतात ताच्या देवाचो आशीर्वाद आणि आधार मागूया शांतीपासून आमच्या देशाच्या सरकारान आणि देशाच्या सरकारांनी शांतीपासून पावला मारू तांका पवित्र आत्म्याची कृपा आणि बळ मागूया आयज मागूया सगळ्या आमच्या भुरग्यांपासून आयज कर्नाटकान स्कूल सुरू जाता शाळा सुरू जातात तर मागूया सगळ्या आमच्या भुरग्यांक आणि टिचरींक शिक्षकांक देवाच्या जाणवायनान गिन्यानान भरून देवान दिलेली देणी त्यांनी भुरग्यांच्या बरेपणापासून वापरूंक आणि भुरगीं जाणवायनान गिन्यानान भरून खऱ्या देवाची वळख तांकां मेळोवंक तांचे पासून आयज मागूया जाणी आपल्या पासून मागोवंक सांगला जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाच्या आदीन करूया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्याची ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे असतो. मग भाविणांनो आयच्या पहिल्या वाचपान भाग्यवान पेद्रू खेरीत आमकां उगडास करून दिता देवान आमकां जन एकल्याक जायती देणी दिल्ली आसात ही वेगवेगळी देणी ही देणी जी देवान दिल्यात ती आमकां देवान आमचे पासून न्हय पूण आपल्या महिमेपासून आणि दुसऱ्यांच्या बरेपणापासून दिलेली आसा आणि म्हणून ह्या समाजांत ह्या संवसारांत जे कितें आमचे लागीं आसा ते देवाचे देणे हे जाणा जावंक आमी जाय आणि ते आमी देवाच्या महिमेपासून ताच्या गौरवा पासून आणि दुसऱ्याच्या भलेपणापासून ते वापरूंक जाय आणि म्हणून आयची वाचपां आमकां आपयतात न्हू आमी मागण्या उक्त्या काळजान आमी मागणे करून खेरीत आमी उदार काळजान सेवा चाकरी करून भावार्थान आमी पावलां मारू तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकतल्या कशे तरेन जेजू जेन्ना जेरुसलेम शारांत वयता वचोचो आहा वाटेक ताका अंजिराचें झाड मेळटा आनी ताची इच्छा जाता ताका भूक लागल्या म्हणून ते फळ काडूंक पूण ताका तें फळ मेळना आनी जेजू त्या झाडाक श्राप दिता हे पहिले स्वातेर अशें आमकां मेळटा की जेजू कितें तरी वेगळें करता ताच्या जिविताचे पयलीं जेजू खेरीत त्या झाडाक श्राप दिता थंयसून फुडें तुजें फळ कोणूच खावचो ना म्हणून घडये त्या वेळार तो अंजिराचो सिजन ना पूण त्या वेळार अंजिराक त्यो कोमऱ्यो येतात बर्ड्स आमी म्हणटा ते खावन तरी शेतकरी आपले पोट भरताले खाताले पूण ते देखून ते मेळना त्या झाडाक फकत ते झाड बरें टवटवीत दिसता म्हळ्यार भायल्यान देखावो पूण भितरल्यान कांय ना न्हू भितरल्यान वेगळेपण आनी म्हणून जायते फावटी हे आमच्या जिवितांत घडटा आनी म्हणून आयचे शुभ वर्तमान ही घडणी आनी जेजू देव मंदिरांत वयता आनी थंय पळयता भायल्यान जायतो देखावो आसा देव मंदिरांत न्हू जायते तरेन खरेंच देवाची भक्ती देवाचो मोग आहा म्हणून लोक दाखयता पूण भितरल्यान सगळें पोकळेपण मेळेपण नितळ ना आनी म्हणून जेन्ना जेजू देव मंदिरांत वयता ते पळयता आनी तांकां थंयसून भायर काडता देव मंदिर नितळ करता हय मोगा भाव जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशेंच करता आमी
घडे मिरसा घेता म्हणून दाखयता, मागणी करता, आम्ही याज्ञेक न्हू देवान वेचून काडलेले म्हणून दाखयता. पूण आमचे भितरल्यान काळीज आनी मन नितळ आसा काय ते गरजेचे. देव आमचे भायले रूप पळयना, पूण आमचे काळीज पळयता. आनी म्हणून जेन्ना जेन्ना आमी देवा चडशी येता, आमी आसत तसा हे जाणार जावन आमकांच देवाचे आधीन करून ताचे कृपेन आमी भरूंक गरजेचे. ताचो सांगात घेवंक आमी गरजेचे. आनी म्हणून आमी निस्वार्थीपणान जेन्ना देवा चडशी येता आनी ताका आशेता, तो आमकां ती कृपा दिता. आपले भशेन जा, बरी फळां दिवं, बरी फळां काडूं. तरी आमी वांटो घेतना मागुया ह्या देण्या पासून. हे पवित्र फावो ते परी संभ्रमूक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणुया, स्वपदवेदार देवा आणि तुमका भाव भयणीनो, म्हज्या गुन्हे विचारून सांगता, मनात चिंतन तोंडा उच्चारून, वायट धरून आनी बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच हांव पार मरे, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा, तुझी पवित्र सभा चलोवन व्हरो, तुझ्या पुताच्या धीराधीक धर्मदूताक भाग्यवान पाव. श्रेष्ठ गवळी जावन तुवें वेचून काडले. ताचे शिकवण्याच्या विस्वाडान तुझ्या बरोबर खऱ्या मोगाची स्वतंत्रताय आख्या संवसारांत विस्तारून आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सौम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझ्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान येता आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवान पेद्रूच्या पहिल्या चिठ्ठीविले वाचतं. सर्व वस्तूंचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाका, शांत रावून प्रयत्न करा. तवळ मागणे करूंक तुमकां साध्य जातले. सत्ता क्षण तुमच्या मते एकामेकाक कळनातलो मोग आसून मोगा वरवीं जायती पातकां बक्षितात. एकामेकाक उबर नासतना सत्कार दियात. देवाच्या विविध देण्याची आडलितदार तुमी जाल्या बरी हर एक लोक आपणाक मेळटा ती देणी एकामेकाचे सेवेक उपयोग करून. जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेच उतर कशे प्रगट करून. जो कोण सेवा करता तो देवाचे सत्तेन ते करून. असे सर्वांक जेजू क्रिस्ता मार्फत देवाक मान जावं. ताका जावं महिमा आनी राजवट सदांच्या सदांच. आमेन. मोगाच्यान तुमकां वळोवचे खातीर तुमची वयर आतां आयला की उज्याची परीक्षा पडून तुमी गडबड नाका आनी तुमी शेतकार तुमकां घडटा म्हूण तुमी चिंती नाका. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाता. देखून तुमी उल्हास पावत जाता. ताची महिमा प्रत्येक सांच्या वेळी तुमी आनीक चड संतोष भोगून तादर्शीत जाता. देवाचे देवाचे व्हड उपकार. सवा प्रितुमेची मजबी सर्वेच पर करून घेता. पृथ्वीची मनसोबी सगळेच पर करून घेता.
परमेश्वर एकलोच राजा राजकारण करसून सांगता ताने नीत केला संसार नीतीची त्याची राजवट सभा प्रीतमेची माधुरी सर्वेश्वर करून घेता सर्व सगळं आनंद उल्हास आपलं संसार खूप भरला दर्यात साखर प्रीतमेची माधुरी सर्वेश्वर करून घेता रानातली सगळे सडा मरगळून कुसाळले सवा प्रीतमेची माधुरी सर्वेश्वर करून घेता मसुरी प्रीतमेची सगळी संसाराची पल्लाची गरुड सुटी परमेश्वर गोपळेचा सवा प्रीतमेची माधुरी सर्वेश्वर करून घेता सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा आम्ही तुमका विसरून काढलंय तुम्ही बसून टाकताना तसली फळा दिवशा आम्ही तुमका नेमले सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो आणि तुमच्या आत्म्यात सवय असतो मार्कू प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या अध्याय 11 ओळी 11 ते 26 उर्बोजीन बोब मारून जेजू वाखाणल्या उपरांत जेजू जेरुसलेमांत भितर सरलो आणि देव मंदिरांत गेलो तो आपणा भोवती सगळे चोत्रायन पळोवन काडतालो पूण हुशीर जावन गेलो देखून तो 12 जाणांक घेवन बेतनिया गेलो दुसऱ्या दिसा बेतनिया थावन येताना ताका भूक लागली पानांनी मातलेले एक अंजिराचे झाड ताणे पयस थावन देखले आणि कितें तरी फळ मेळत काय म्हूण तो पळोवंक गेलो पूण पाना बरोबर कांयच ताका मेळ्ळेना तर तो अंजिराचो काळ न्हय आसलो आनी ताणें अंजिराच्या झाडाक म्हणलें ह्या फुडें केन्नाच तुजें फळ कोणूच खावंक पावो नाका आनी ताणें अशें म्हणलेले ताच्या शिसांनी आयकले जेरुसलेमांत पावतच तो देव मंदिरांत गेलो आनी थंय विकताले घेताले तांकां भायर घालूंक लागलो सावकाराची चौरंगा आनी पारवे विकतल्यांचे खुर्च्यो ओमत्यून उडयल्यो न्हय म्हूण देव मंदिरांतल्यान विकते हाडूंक व्हरोंक देना जालो आनी ताणें तांकां शिकवण दिवन अशें म्हणलें म्हजें घर सगळ्या लोकांक मागण्याचें घर म्हूण पाचारतले अशें पवित्र पुस्तक सांगता न्हय पूण तुमी ताची चोराची ढोल केल्यात हे मुखेल याज्ञिकाच्या आनी धर्मशास्त्रांच्या कानार पडले आनी ते कशे भाशेन ताका ना करूंक सोदताले लोक ताचे शिकवणे विशीं अजब जालो देखून ते ताका भियेताले आनी सांज जातच तो शहरांतलो भायर गेलो दुसरे सकाळी तवशिल्यान वयताना अंजिराचे झाड मुळा पर्यंत सुकलेले तांणी देखले पेदरून उगडास करून जेजूक म्हणले पळय गुरुजी तुवें शिरापलेले अंजिराचे झाड सुकोवन गेले जेजून जाप दिली देवाचेर विस्वास दवरात हे हांव तुमकां खरेंच सांगता
कोण आपल्या काळजांत दुबाव धरिनासतना आपूण म्हणता ते जातले म्हूण विस्वासून ह्या डोंगराक म्हणत उठ आनी दर्यांत वचून पड, ते ताचे सरी घडतले. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमी प्रार्थून मागशात तितले तुमकां मेळ्ळे म्हूण भावार धरात आनी ते तुमचे जातले. आनी तुमी मागणे करूंक उबो रावतात तेन्ना तुमच्या पेल्याचेर आड तुमकां कितें आसा तितलेय भोगसात आनी तुमचो सर्गीचो बाप तुमची चुकी भोगशितलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकांनी तुका क्रिस्ता. तर आम्ही घेतला काकांनी जबाब दिला, जगाची बाबा तुझे मगात का जीवितवंता, बाबा तुझे मानता, मगात का जीवितवंता. म्हज्या बाबडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपद्वेदार देव बापाक मानतात असले जावं मागात. हे तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनात आणि मैमेक आमच्या पवित्रतेच्या दावाक सभेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा देवा, तुझ्या नावाच्या मनान भेटोवंक तुवें आमकां दिलाय ती देणी आमचे भक्तीचे सेवेची भेटवणी म्हूण मानून घे. अशें आमचे पुण्य म्हूण तूं लेखताय ते तुझे दयान आमकां इनाम जावं म्हूण मागता. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सवेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. गोय अशें आमी करूंक खाऊ. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपद्वेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथा आमी तुका दिनवासून फावो काय तरी ती सोनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचले, नितीन ताका शिक्षा दिली आनी क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयले. ताचे उदेशी देवदूत तुजी महिमा वाखाणतात, बलवन तुका नमस्कार करतात, शेट्यो कडकडतात. स्वर्ग आनी संसाराच्यो पदव्यो आनी भक्तीपण सेराफीम संतोषान सांगाती आराधन करतात. तांचे बराबर आमचे ताळे म्हणून खालतेकायन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सवेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार भगवान तुझ्या वैभवान. होसाना उंचगी, सर्वेस्पराचे नावे येतात सुभागी. होसाना उंचगी. सर्वेस्परा खरो सुपवित तू सगळ्या पवित्रपणाची चड. देखून तवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कष्ट मारून सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिश्यांक दिली म्हणून तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणी कराराचे हे रगत, पातकांचे बक्षण नेम्याच्या तुमचे पासून आनी साबारा पासून ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गुट पहिलो. सौम्या तुझे मरण आम्ही समरता आणि तू परत सर तुझे आमचे मरण पुनर्जीवन करता. देखून सर्वेश्वरा सोम्याचे तुझ्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासात आम्ही तुका जिविताचो उंडो आणि सडवण्याची कास भेटयता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका आदीक मागता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय कर म्हूण आमी खालते कांय मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव्यो आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमचे गौरी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोवचनांत रेगून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तान तुजे मुखामळाचो प्रकाश करूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां बरे देवाची माये संगाती भाग्यवान सुसेतीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो आनी तांच्या संगता तुका वाखाण आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. आमीन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आम्ही धीर घेऊन म्हणूया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझे कोशी स्वर्गात जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपाट गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तावणेक पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्त्या आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या ज्ञानाक आमी भरवशान अंतरलेले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. कित्याक रासवण बी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जयत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेळेच्या जेवणांका पयल्या ती सुपाकी. सोमया तुवें म्हज्या घरा येवन म्हाका फावना पूण एक उतर मात केले आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, सोडवणीच्या देण्यान धादोशी जावन तुझी काकूळत आम्ही निरंतरी मागता. अशें ह्या संस्कारा वरवीं ह्या जिवितांत तूं आमकां पोसताय. तशेंच सासणीक जिविताची आमकां भागेली कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.